जेरेमियास 14वो आवेसूर देसांत दुकोळ दुकोळाच्या काळार सर्वेस्पोर एपोरी जेरेमियासा कडे उलयलो. जुदा रुदोन करता पिरंगून पिरंगोतात ताची नगरां आनी लोक जमनीर आपटोन पडटा. उंच कुलयेची मनशां आपल्या चाकरांक उदक हाडूंक धाडटात. चाकरां बांयचेर पावतात पूण उदक तांकां मेळोच ना. रिते कळशे घेवन तीं परततात. लोजयेन बरोवन गोंदळाक सांपडोन तोंड धांपून येतात. पाऊस पडना जावन जमीन जाल्या सुकी कोडदी देखून शेतकारी लोक एकदम खोतींत बुडला. मातें धांपून भोंवता. चोरोवना देखून रानांतली मेरू पुर्यान हालींच जल्मल्ल्या पोरांक सोडून वेता. रान गाडवां पाड दोंगरांचेर उबीं रावून कोल्या भाशेन धाप येतात. तांच्या दोळ्यांचेर येता काळूक कित्याक चोरवाक झाड पाळो कांयच ना. इस्रायल पोरजा सर्वेस्पराक असो उलो मारता. आमची पातकां आमचेर आड साक्षी दितात खरें, तरी तूं सर्वेस्परा तुज्याच नांवाचो मान राखून कितें तरी कर. आमकां पाव. वय खूब पावटी आमी तुका पाट केली. तुजेर आड आमी पाप केले. तरी तूं सर्वेस्परा इस्रायलाच्या बोरवांशा आकांताच्या वेळार आमकां पावतलो एकलोच तूं. कित्याक म्हूण आमच्या देसान पोरको मनीस जाल्ले परी वागताय तूं. कित्याक म्हूण एकूच रात वस्तेक रावतल्या वाटसुरा भाशेन चलताय. कांय नकळो जावन थोटाक जाल्लो तसो कोण काय तूं. आपलोच देश राखूंक पदवी नासलोलो झुजारी जावंक पावलाय तूं. तरी सर्वेस्परा आमचे मोदें तूं ठिकाण करून आसाय. तुजें नांव आमकां दिल्लें आसा. तुजी विंचलोली पोरजा आमी तर आमकां परो घालूं नाका. हे पोरजे विशीं सर्वेस्पोर अशें सांगता. हेवटेन तेवटेन धांवून वचूंक कितली म्हूण तांकां खुशी. आपले पांय एकेच कडेन थीर दवरूंक तांच्यान जायना. देखून तीं आतां म्हाका मानवनात. आतां हांव तांचो गुन्यांव म्हज्या मनांत दवरतलो आनी तांच्या पातकां पासत तांकां शिक्षा लायतलो. मागीर सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, हे पोरजे खातीर म्हाका विनवू नाका. तांकां बरें कर म्हूण मागूं नाका. तीं उपास करतीत. हांव तांच्या मागण्यांक कान दिवचो ना. तीं ओम आनी धान्याच्यो भेटोवण्यो वोपूंक येतीत. तीं म्हाका मानवची नात. उरफाटीं झुजान भुकेन तानेन आनी पिडेशिडेन हांव तांकां नाटाक करतलो. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा, दुनिया हे पळय प्रवादी तांकां सांगतात. झूज म्हणलोलें केन्नाच देखची नात तुमी. तुमचे मोदें दुकोळ केदींच पडचो ना. हांव तांकां ह्या जाग्यार खरी शांती भोगूंक दितलो म्हूण भास दिता. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, हे प्रवादी म्हज्या नांवान फट कितें संदेश दितात. हांवें तांकां धाडूंक नात. तांकां हांवें कसलोच हुकूम दिवंक ना. तांचे कडेन हांव उलोवंकूच ना. फटकिरीं, दर्शणां, पोलकी, बाकितां आपल्याच
मनांतलीं स्वप्नां इतलेंच ते तुमकां सांगतात. देखून सर्वेस्पर अशें सांगता, तांकां हांवें धाडूंक ना आसतना म्हज्या नांवान संदेश दितात आनी ह्या देशांत झूज पावचें ना आनी दुकोळ पडचो ना म्हूण तुमकां सांगतात. ते प्रवादी आपुणूच झुजांत आनी भुकेन ताणेन मरतले. आनी ज्या लोकांक ते असो संदेश दितात तोय लोक भुकेन ताणेन आनी झुजांत मरतलो. आनी तांची प्रेतां जेरुसलेमाच्या रस्त्यांचेर उडयतलीं आनी तांकां पुरूंक कोण आसचो. कित्याक म्हळ्यार हेंच तांचें सगल्यांचें निर्मण, तांच्या बायलांचें, तांच्या पुतांचें आनी तांच्या धुवांचें पुर्यान. तांचें खोटेपण हांव तांच्याच माथ्यार पडोशें करतलों. देखून तुजेच खोंती विशीं सांग तांकां हें उतर. दीस आनी रात थांबून आसतना म्हज्या मोळ्यांतलीं व्हांवूं दुखां, कित्याक म्हजी पोरजां बरीच घायाळ जाल्या. तिची शक्ती सारकीच मोडोन गेल्या. खेड्या गांवांनी वचोन जाल्यार झुजांत मारलोलीं मनशां थंय पडलोलीं आसात. नगरांनी भितर सरोन जाल्यार म्हाका मेळटात तीं भुकेन ताणेन वळवळून मरूंक पावल्यांत. प्रवादी आनी याज्ञीक पुर्यान देशांत आपलें काम करूंक भोंवतात फिरतात, पूण कितें घडटा तें तांकां समजूंक ना. पोरजा सर्वेस्पराक उलो मारता. सर्वेस्परा जुदाक तुवें सारकोच सोडून दिलोय. तुज्या जिवाक सियोनाची इतली वीट येता काय? कित्याक म्हूण तुवें आमकां इतलो मार घालाय? बरीं जावपाचो बरवासो पुर्यान आमकां ना. शांतीची वाट आमी पळयत आसल्यां, पूण फायदो कसलो? आमी बरीं जातोल्यां म्हूण रावतल्यां, परतेंच जाल्यार आमचेर आयलो आकांत. आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचो गुन्यांव आमी वळखून घेता सर्वेस्परा. खरेंच आमी तुजेर पातक केलां, पूण आतां तुज्या नांवा खातीर आमकां परो घालूं नाका तुज्या मंदिरांतली. तुज्या मंदिराची, तुज्या वैभवी सिंहासनाची आबरू उबोवन वचूंक दिवं नाका. आमचो उगडास कोर, आमचे कडेन तुवें केल्लो करार विसरूं नाका. राष्ट्रांच्या निरुपयोगी कुड्या देवां मदें कोण तरी पावस धाडीत म्हूण आसा? वो मळबाच्यान आपशींच दडको धाडूंक जाता? सर्वेस्परा आमच्या देवा, हें सगळें करता तो तूंच न्हय गा? तूं एकलोच हें सगळें करताय, देखून तूं एकलोच आमचो बरो वासो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी